प्रवेश करपाचे आहा तांकां विनंती करता की तांच्यांनी गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष माननीय श्री विजय सरदेसाई हांकां फुडें माचयेर घेवन येवचे. त्याच बरोबर हांव विनंती करता गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे ऑर्गनायझेशन सेक्रेटरी दुर्गादास कामत हांच्यांनी कुडचडेचे पदाधिकारी नवे लिडर दत्तराज राऊत देसाय हांकां माचयेर घेवन वयचे. त्याच बरोबर विनंती करता सांगे हांगासले मेशूर डिकोस्टा हांच्यांनी फुडें येवन माचयेर येवन बसचे. त्याच बरोबर आमचे पक्षाचे जॉयंट सेक्रेटरी विकास भगत हांकां विनंती करता तांच्यांनी फुडें येवन बसचे. सगळ्यात पयलीं गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या वतीन हांगा उपस्थित आसलेले सगळ्यांचे मनाकाळजांतल्यान स्वागत करता. आयज एक मुद्दाम म्हणून खास कार्यक्रमाक लागून आमी तुमच्या मदीं आसात आनी तुमी आमच्या मदीं आसात. गोवा फॉरवर्ड पक्ष हो 2016 वर्सा स्थापन जालो आनी ताच्या नंतर ज्या पद्दतीन गोवा फॉरवर्ड पक्षान पूर्ण गोंयभर आपली गौड धोड केली आनी ज्या पद्दतीन सरकारान आसतना ज्या पद्दतीन गोंयच्या लोकांक न्याय दिलो ते सगळ्या गोंयच्या लोकांनी पळयलें. 2017 आमी 3 आमदार निवडून हाडले आनी 3 आमदारांक मंत्री जावपाचें भाग्य मेळ्ळें. आयज ज्या पद्दतीन सद्या गोंयान राजकारण चल्लेलें आसा आनी त्या राजकारणान मुख्य प्रवाहान आमी आसचे ह्या हेतून आयज गोवा फॉरवर्ड पक्ष हो प्रत्येक गांवांत आपले मुळां रुजोवपाचो प्रयत्न करता आनी ताका लागून आयज आमी हांगासर तुमच्या मदीं आसात. तुमच्या मदलो एक चेतन कामत जो एका लोक हांगासर सालेगांव मतदारसंघान बऱ्या पद्दतीन वळखता तेचो आयज पक्षान प्रवेश जावपाचो आसा. सगळ्यात पयलीं हांव विनंती करता हांव विनंती करता विक्रम परब हांच्यांनी फुडें येवन खुर्ची घेवची. सगळ्यात पयलीं विनंती करता करिश्मा कामत हांच्यांनी आमचे उपस्थित आसलेले सगळ्या सोयऱ्यांक फूल दिवन तेंचें स्वागत करचें. सगळ्यात पयलीं माननीय श्री विजय सरदेसाय धन्यवाद. त्याचबरोबर पक्षाचे नॉर्थ गोवा अध्यक्ष श्री दीपक कळंगुटकर, पक्षाचे ऑर्गनायझेशनल सेक्रेटरी श्री दुर्गादास कामत, धन्यवाद. पक्षाचे कुडचडेचे आमचे गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे नेते श्री दत्तराज राऊत देसाय हांकां फूल दिवन तांचें स्वागत करचें. त्याच बरोबर सांगेचे आमचे नेते श्री मेशूर डिकोस्टा हांकां फूल दिवन तांचें स्वागत करचें. त्याच बरोबर गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे जॉयंट सेक्रेटरी श्री विकास भगत हांचे फूल दिवन स्वागत करचें. आनी आमचे कुंभार जोवेचे ब्लॉक प्रेसिडेंट श्री विक्रम परब हांचे फूल दिवन स्वागत करचें. धन्यवाद. आतां हांव विनंती करता आयज ज्या कार्यक्रमाक लागून जे मुख्य हेतू घेवन आमी हांगासर उपस्थित आसा, चेतन कामत हो ह्या गांवचो पूत, तेचे पक्षान स्वागत करप, तेका पक्षान इंडक्शन करप हो आयच्या कार्यक्रमाचो मुख्य हेतू आसा. सगळ्यात पयलीं हांव विनंती करता आमचे अध्यक्ष श्री विजय सरदेसाई हांच्यांनी आमच्या पक्षाचे जे सिंबॉल आसा नारळ श्रीफळ दिवन चेतन कामत हेंचे आमच्या पक्षान स्वागत करचें. श्रीफळ शाल आनी फुलां दिवन फुलाचो तुरो दिवन तांचें स्वागत करचें. धन्यवाद. एकदा खंय
एका पिंपळाक मोठो उजो पेटलो आनी तो पिंपळ पेट्टा आसतना एक थंय बारीकशी चिमणी आपले चोचीन जशें जमता तशें उदक हाडून घालताली. हें पळयल्या उपरांत एक कावळो येयलो आनी म्हणपाक लागलो की येदो व्हडलो हो पिंपळ पेटलेलो आसा आनी तूं हें थोडें थोडें उदक जें घालता तें तुजे कडेन हें उजो पालोवपाक जातलो, त्या पेक्षा तूं आपलो जीव घेवन हांगासून पळ. तेन्ना ते चिमणेन एक सुंदर उत्तर दिलें. ते चिमणेन सांगलें की हो जो पिंपळ आसा थंयसर आपूण आपलें पूर्ण आयुश्य जगलें. आपल्या भुरग्यांचो जन्म हांगासर ह्या पिंपळाचेर जालो. हांगासर पूर्ण आयुश्य सूख दूख म्हणटा जे पावस आनी सगळे गोश्टी आपण हांगासर सोंसल्यो आनी आयज ह्या पिंपळाक उजो पेटलेलो आसा. तेन्ना हो पिंपळाचो उजो पालावतलो काय पालावचो ना हें म्हाका खबर ना, पूण म्हजे कडेन जाता तो हांव प्रयत्न करतलें. म्हजे कडेन म्हजे चुचीन जितकें उदक येता तितकें हाडून घालतलें. कारण जेन्ना ह्या पिंपळाचो इतिहास बरयलो वयतलो तेन्ना तें उदक पालोवपाक लागून जेंचो प्रयत्न केल्लो, जो उजो पालोवपाक लागून प्रयत्न केल्लो त्या लिस्टान म्हजें नांव येतलें. आयज आमकां खबर आसा की गोंय पेटलेलें आसा. गोंय सबंद उजो लागलेलो आसा. गोंयांक ज्या पद्दतीन आयज हे भाजप रुपी जे राक्षस आसा तांच्यांनी उजो पेटयल्लो आसा गोव्याक. आनी बरेचशे वेळार आमी म्हणटा की भाजप हो एक म्हणजे बरो मोठो पक्ष आसा, जाचे कडेन ताकद आसा, जाचे कडेन पयसो आसा, जाचे कडेन लोक आसा, सत्ता आसा, असो हो एक पक्ष आसा आनी ताणें गोंय पेटयल्लें आसा. आनी बरेचशे वेळार आमी म्हणटात की आमचे कडेन जातलें तांकां हरोवपाक. हांव एक विनंती करता की जातलें तांकां आमकां हरोवपाक काय जावचें ना हो प्रश्न ना, पूण प्रत्येकान जें आपणा कडेन थोडक्यान जाता तें उदक घालपाचो प्रयत्न करपाचो. जें जावपाक जाय तें नक्कीच जातलें, जें देवाक करून हाडपाक जाय तें नक्कीच घडटलें. आनी जेन्ना इतिहास बरयलो वयतलो गोंय वांटोवपाक लागून ज्यांच्यांनी प्रयत्न केले तेन्ना इतिहास बरयतलो वयतलो तेन्ना आमच्या सगळ्यांचें नांव थंय आसतलें, त्या लिस्टान आसतलें की हे लोक जे आसले हेंच्यांनी गोंय वांटोवपाक लागून प्रयत्न केलो. आनी तेका लागून आयज गोवा फॉरवर्ड पक्ष हेंच्यांनी जबाबदारी घेतलेली आसा की आमी गोंय वाटयतले. कशाय परिस्थितीन आमचे फुडले पिळगेक लागून गोंय वांटून दवरतले. आमचे कडेन ज्या पद्दतीन प्रयत्न जातले, थोडक्यान काय म्हणनात, पूण आमी गोंय वांटोवपाचो प्रयत्न करतले. आनी ताका लागून आयज आमी सगळे जाण हांगासर तुमच्या गांवांत हांगासर उपस्थित आसा. सगळ्यान पयलीं हांव विनंती करतां आमचे कुडचडेचे लिडर श्री दत्तराज राऊत देसाय हांच्यांनी 2 शब्द उलोवचे. सगळ्या जमिल्ल्याक म्हज्या भावा भयणीक मोगाचो येवकार. आमच्या पार्टीचे म्हणल्यार आमच्या परिवाराचे चीफ बा विजय सरदेसाय, तशेंच सगळे हांगा बशिल्ले माचेर आमचे भाव, सगळ्यांक हांव येवकार दितां. आज जर आमी गोंयभर पळयलें, एक भंय निर्माण जाला सगळ्याक. सगळ्या खंयच्याय दिशेन पळयलें एक भंय निर्माण जाला. आतांच आमी भितर येतना आमी लोकां बरोबर उलयताले ती दुकानार बिकानार, सो हांगा वातावरण कशें आसा काय म्हणून. सो आमकां सांगपा लागले ते की हांगाय भंया वातावरण आसा, हांगा पळयल्यार धमक्यो येता लोकांक आनी अशें खूब नाटकां हांगा चालू आसा. हें आमी इतलीं वर्सां गोंयांत केन्ना पळोवं नाशिल्लें की बाबा बारीक लोक जो आसा ताका भिवप, तांकां दाबून दवरप आनी तांचेर अत्याचार करप, असलें आमी केन्ना पळोवं नाशिल्लें. एक पयलीं पॉलिटिकल पार्टी आसताल्यो, तो तांचे मदीं पॉलिटिकल कितें वॉर आसा तो चालू उरतालो. पूण आज जर पळयलें जाल्यार पॉलिटिक्स म्हणटा तें पर्सनल लेवलाचेर गेलां आनी ओपोजिशन पर्सनल रिवेंज घेवपाक लागल्या. ही भारतीय जनता पार्टी म्हणटा ती. असो दीस आयला आज की हें येता तें इलेक्शन, हें इलेक्शन न्ही, हें एक युद्ध जावपाचें आसा आनी हें युद्ध म्हणटा तें बरें आनी वायट हाचे मदीं जावपाचें आसा. एक वटच्यान भारतीय जनता पार्टी आसा, तुमी जाणा सगळे आमचे एनवायरमेंट काबार करपाक उठल्या, जस्टीस म्हणटा ती ना, लॉ एंड ऑर्डर ना, जाता तें आतां नॉर्थान आमी जर पळयलें, आमी सावथाच्यान आयल्या, नॉर्थान पळयलें, वता थंय क्रायम, रेप, मर्डर, हें तें, भायले लोक येवन क्रायम करता, भायले ट्युरिस्ट येता ते मरता. सो सगळें नांव आमचे नॉर्थ सायडीचे पेडे जाल्लें आसा. इवन ही तुमची कॉन्स्टिट्युएन्सी, हांव आमचे सोयरे आसा हांगा कांदोळे, सो यो बसप आसता हांगचे हांगा. जे कांदोळे आमी 15 वर्सां पयलीं पळयल्ले ते कांदोळे आज ना.
तशेंच नेरूल जे 15 वर्सां पयलीं आमी पळयल्लें तें नेरूल आज ना. आज पळयलें जाल्यार सगळे भायल्या लोकांनी सगळें कॅप्चर करून दवरला. आज हांव चेतन बाबाक आमच्या परिवारान आयलो म्हणून धन्यवाद म्हणटा. तांचो एक इशू कितलींशीं वर्सां चालू आसा. 2 म्हयन्यान सुटावो जातलो, 3 म्हयन्यान सुटावो जातलो अशें आश्वासनां दीत आसा सरकार. हो एक्चुली इशू सॉल्व जावपाक 2 दीस पसून नाका. पूण हो जर इशू सॉल्व केलो टॅक्सीवाल्यालो, सरकाराक फायदो कितें जातलो? कांय जावचो ना. हो इशू पेटोवन दवरलो जाल्यार सरकाराक फायदो जातलो. कित्याक BJPचो आयचो जो सर्वे आसा तांचो ओन तो म्हणटा की BJPक 10 ते 12 सिटां मेळटा. तांकां जर तांची सिटां वाडोवपाक जाय जाल्यार आमच्या समाजा मदीं टॅक्सी भाव जावं आनी कोण जावं सगळे तांच्या मदीं फूट मारून पोलरायझेशन करून मतां फोडून तांकां येवचें पडटलें सत्तेर. सो सगळे लोकांनी आज चिंतपाची गरज आसा की बाबा आमी कितें करता. आमचो चीफ विजय सरदेसाय हाजें उलोवपाचें म्हणल्यार म्हाका फक्त 5 मिनटां दिल्या उलोवपाक. सो ते पावची ना 5 मिनटां. उलोवपाक गेल्यार 2-3 वरां वतलीं. खूब जाण म्हाका विचारता गोवा फॉरवर्ड आनी विजय सरदेसाय कित्याक काय म्हणून. आज जर आमी गोंयभर पळयलें सगळें आमचें ओपोजिशन फुडून पडिल्लें आसा. एकच पार्टी गोवा फॉरवर्ड म्हणटा ती एकच पार्टी ह्या दिसा फक्त वयर चडत आसा. प्रत्येक दीस इंडक्शनां जाता, न्यू मेंबर जॉयन जाता आनी आमची पार्टी आसा एवरी डे न्यू इंडक्शनां, न्यू लिडर, न्यू तरणाटे भुरगे, महिला, जाणटे लोक, आमचे न्यू ब्लॉक फॉर्म जाता. सो आमची एकच पार्टी अशी आसा जी वसत आसा वयर. आनी तुमी जर बारीक पळयलें, असेंब्ली पळयली जाल्यार विजय सरदेसाय म्हणटा तो 1 मॅन आर्मी. एक मनीस एकटोच एकच मेंबर आमच्या पार्टीचो जो फूल रुलिंगाक एकलो सिंगल हँडेड धारेर धरता. हें सगळे लोकांक खबर आसा. आनी आज जर आमी जर गोंयचें ओवरऑल पॉलिटिक्स पळयलें जाल्यार विजय सरदेसाय सोडलो जाल्यार आमकां हॉरायझनाचेर कोण एकलो पसून मनीस असो दिसना तो आमचें गोंय फाल्यां मुखार व्हरपाक शकता. सो हाका लागून हांव तुमच्या सगळ्यां फुड्यान मागतां की तुमी ही जी हांगच्यान मोहीम आमची स्टार्ट जाल्या आनी मेंबरशीप वाडोवन आमच्या चिफाचे आनी आमच्या पार्टीचे हात बलकट करून फुडल्या इलेक्शनाक विजय सरदेसायक आमी मुख्यमंत्री म्हणून त्या कदेलार बसोवचो. इतलेंच म्हणून म्हजे 2 शब्द सोंपयता. देव बरें बरें दत्तराज. तुवें जें कितें उलयलें तें प्रत्येक गोंयकाराच्या मनांतलें आनी काळजांचें. कारण आयज प्रत्येक गोंयकार गोवा फॉरवर्ड पक्षा कडेन आशेन पळयता. आमचे जे अध्यक्ष आसा विजय बाब तांचे कडेन आशेन पळयता की तुमी गोंय सांबाळात. कारण जर गोंय सांबाळना जाल्यार फुडले पिळगेक लागून आमकां कांयच उरचें ना. आनी ताका लागून सगळ्या गोंयकारांनी थारायिल्लें आसा की जे 27 इलेक्शन जातलें तितून गोवा फॉरवर्ड पक्ष हो मुख्य पक्ष हो नक्कीच आसतलो. आतां हांव विनंती करता आमचे सांगेचे लिडर मिस्टर डिकॉस्टा हांच्यानी 2 शब्द उलोवचे. ह्या गांवच्यो ग्रामदैवत शांतादुर्गा देवीक नमन करून त्याच बरोबर सेंट जॉन द बॅप्टिस्ता हांकां नमन करून अल्लाक नमन करून आयच्या बाब चेतन कामत हाच्या इंडक्शनाक आमचे मदीं हाजीर आहात गोवा फॉरवर्डाचे चीफ आनीक जाका संपूर्ण गोंय राज्याचो 27 मुख्यमंत्री म्हूण पळयता अशे भोवमानेस्त बाब विजय सरदेसाय. त्याच बरोबर बाब चेतन कामत आमचे उत्तर गोंयचे अध्यक्ष. त्याच बरोबर दुर्गादास बाब कामत म्हजे मित्र बाब तशेंच आमचे विकी बाब विकास भगत आनी समोर आशिल्ले म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणानो. सोंपेपणी हांव भाशण बी अशें चुकना नांव बीन. आतां कितें जाल्लें आहा वो आतां उलयता आसतना ताणें कितें म्हणलें भंयाचें वातावरण आहा. भंय बी म्हणल्यार कितें रे. भंय म्हणटा तो सांग्यार भरपूर भंय आशिल्लो. भंय बी म्हणटा तो पिजून काडप. भंय बी म्हणटा तो कांय नासता. अरे ह्या लोकांक आमी निवडून हाडलेले आहा. हे लोक आमचे सर्वंट आहा. हांकां आमी सारके धारेर बसोवपाक जाय ना माथ्यार बसून सर्कस करपाक लागतले. चड घेवन नाचनाका माथ्यार. ह्या लोकांक भिवपाचें बी कांय नासता. ते बेश्टे हर करून भिवून पळयता तुमी भिता काय म्हणून. पण भिवपाची गरज ना. कितें हा अध्यक्ष जो आमचे गोवा फॉरवर्डाचो अध्यक्ष आसा विजय सरदेसाय बऱ्यांक जाग्यार बसयल्ले फातोर्डा. फातोर्डाय पयलीं तशेंच जातालें
पूण ते दादागिरी गुंडागिरी आनी धमकी बिमकी म्हणटा ती कांय नासता राजकारणान. जनता म्हणटा ती सुप्रीम आसता आनी जनता जे डिसिजन घेता हें फायनल डिसिजन. जनता म्हणटा ती जनार्दन. हे आयज नेरुळच्या आनी सालिगांवच्या लोकांक आमकां सांगपाक जाय. चड दादागिरी जाल्यार आमकां पळय आमी येता दत्तराज आमी कितें पळयता मागीर दादागिरी आहा त्यो दादागिरी बी कांय नासतात. आनी सालिगांवच्या लोकांक नाल्ल हो सिंबॉल नवीन ना. नवीन आहा तुमकां नाल्ल हो सिंबॉल नवीन आहा. तुमी 2017 जयेश साळगांवकर म्हणून एक आमदार निवडून दिलोत. हांव तुमकां कित्याक सांगता, त्या टायमार पहिल्यांदा आमदार निवडून दिवन बहुजन समाजाच्या आमदाराक ह्या मनशान गोंयच्या कॅबिनेटान मंत्री केलोत. सेल्फ इंट्रस्ट दवरलो नात, स्वार्थ दवरलो नात. पूण एक बहुजन समाजाचो आमदार विनोद पालयेकर आनी तुमचो आमदार जयेश साळगांवकराक दोगांयकूच मंत्री केलेत. आनी तुमी गोवा फॉरवर्ड पक्षाचें काम लागींच्यान पळयल्लें आहात. आतांय सांगतात सालिगांवान आमकां एक नाल्ल दियात. फुटना थोडलो आमी कॅन्डिडेटूय बरे दितलेत. फुटना थोडलो नाल्ल दियात. सालिगांवान बरे दीस येवपाक जाय. आनी सालिगांवान जरी बरे दीस येतलेत जाल्यार विजय सरदेसायच्या पक्षाचो आमदार ह्या मतदारसंघात निवडून येवपाक जाय. आनी विजय सरदेसायचो पक्षाचो आमदार निवडून आयलोत कारण विजय सरदेसाय होच गोंयचो 2027 मुख्यमंत्री आसतलो. हातून मातूय दुबाव ना. कोणें बदलपाक शकना. देवाचो आशिर्वाद आमचे बरोबर आहा. जनतेचो आशिर्वाद आहा. गोंयकाराचो आशिर्वाद आहा. स्वाभिमानी गोंयकारांक दिसता आयज इतके लोक आहात विरोधान बोवाळ मारतात. सगळ्यांक बरोबर घेवन या पूण मुख्यमंत्री म्हूण कोणाचे तुमकां तकले मुखार येता. अरे बिश्टें जायना न्ही. ते मुख्यमंत्री म्हूण एक दोळ्या मुखार फेस येवपाक जाय. हो मनीस हिंदू क्रिस्तांव मुसलमानांक बरोबर घेवन वचपाक शकता. हो मनीस सगळ्या जातीच्या धर्माक लोकांक मुखार घेवन वचपाक शकता. हो बहुजन समाजाक मुखार घेवन वचपाक शकता. हो टॅक्सीवाल्यांक मुखार घेवन वचपाक शकता. हो खारेकारांक मुखार घेवन वचपाक शकता. हो नुस्तेकारांक सगळे भाशेचे पायलट आसतले हांकां बरोबर घेवन वचपाक शकता. असो एकमेव मनीस आसा तो विजय सरदेसाय आहा. ताचे पयली कडेन कांयच ना. आनी आतां जरी बदल जायना जाल्यार 27 गोंयान वायट दीस येवपाचे आहा. आयज सालिगांवान तर अशी दादागिरी आनी गुंडागिरी चलपाक लागली आनी रातचे जरी फोन कॉल वचपाक लागले जाल्यार आनी गोंयान बरें पडना. बरे दीस येवपाचे ना. देखून तुमी एकवटान रावपाची गरज आहा. बाब चेतन कामतान आमचें काम पक्षाचें हिंगा वाडोवपाची गरज आहा. वाडयतलो आमकां दुबाव ना. ताणें हें तळागाळान व्हरचेत आनीक सुरवात जाता आसतना ती सुरवात बरी जाल्ली आहा. ज्यो गोश्टी आमी कितें करपाक जाय ते डेफिनेटली पक्ष म्हणून पक्षान ज्या टायमार आमकां जबाबदारी दितले तेन्ना आमी करतलेत. आनी एक विश्वास दवरतात सालिगांवच्यान आमकां आमदार दिया. सालिगांवान गुंडागिरी नासतना बरो डेव्हलपमेंट विथ द कन्सेंट लोकांचो तुमकां लोकांक विश्वासान घेवन डेव्हलपमेंट तुमचे जे प्रश्न आहा ते सुटावे करून डेव्हलपमेंट गोवा फॉरवर्ड पक्ष करतलो. आमचो अध्यक्ष करतलो जो 27 कोणाचेर आळोवपाक जावचो ना. देवाच्या आनी गोंयच्या जनतेच्या आशिर्वादान गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री आसतलो. इतकें सांगता तुमकां मनाकाळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं मिशोबाब. खरें तें आमकां जनता जी आसता ताका कोणाकूच भिवपाची गरज ना. कारण जनता ही सर्वश्रेश्ठ आसता. जनतेन नेते निवडून दिल्ले आसता आनी ताका लागून आमी सदींच सगळ्यांच्या वयर आसपाक जाय. आमकां भिवपाची गरजूच ना कारण आमी सर्वश्रेश्ठ आसा. आतां हांव विनंती करता आमचे गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे उत्तर गोवाचे अध्यक्ष श्री दीपक कळंगुटकर हांच्यानी 2 शब्द उलोवचे. गोवा फॉरवर्ड पार्टी सालिगांव मतदारसंघान आयज आमी हांगासर उपस्थित आसात. हो आमचो हांगासरलो तरुण मित्र चेतन कामत हेंचो पार्टीन विधिवत प्रवेश करपाक आनी ह्या प्रवेश समारंभाक तेंचो प्रवेश करून घेवपाक लागून पार्टीचे अध्यक्ष बाब विजय सरदेसाय तशेंच दुर्गादास कामत ऑल द वे दक्षिणेनसून तेंचो हालींच प्रवेश जाला गोवा फॉरवर्ड पार्टीन अशें मेशू दत्तप्रसाद दत्तराज आमचो जिल्हा पंचायतीच्या इलेक्शनाच्या टायमाचेर प्रवेश केल्लो आमचो अजून एक मित्र विकी तसोच विकास हांगासर कंपेरींग केल्लो आमचो राजेश समोर आसलेले ह्या मतदारसंघातले भावांनो आनी भयणांनो. तसो हो मतदारसंघ गोवा फॉरवर्ड पार्टीक हो तसो सिनियर मतदारसंघ म्हणून आमी वळखलो वयता कारण नॉर्थाक
दोन मतदारसंघ हे 2017 पासून आमी पळयता. हो एक सालिगांव मतदारसंघ आनी दुसरो शिवोली मतदारसंघ. आणि सालिगांव मतदारसंघान जेन्ना आज परत एकदा आमी ह्या कार्याची सुरवात करता तेन्ना उमेद जाता की आमच्या बरोबर व्यासपीठाचेर जे तरुण नेतृत्व गोंयच्या दक्षिण ते उत्तर पर्यंत पासून जे बाब विजय सरदेसायाच्या फाटसून लाभलां तें खरेंच वाखाणण्यासारकें आसा. खरें म्हटल्यार विजय सरदेसाय यांची वळखूच मुळान आसा हे सगळे समाज सगळ्या धर्माच्या लोकांक बरोबर घेवन वचपी. आज सुद्दां आमी ह्या व्यासपीठाचेर पळयता जाल्यार वेगवेगळ्या समाजांतल्या लिडरशिपीक तेंच्यांनी तेंको दिल्लो आसा, तेणें स्कोप दिल्लो आसा. मागीर मराठा समाज आसात, आमचे कॅथलीक बांदव आसात, भंडारी समाज आसात, वेगवेगळ्या समाजांतल्या लोकांक तेणें हांगासर प्रतिनिधित्व करपाची संदी दिल्ली आसा. आनी जे मेशून म्हटलें की ह्या मतदारसंघान सुद्दां ज्या वेळाचेर निवडून दिल्लो आमदार तेंच्या पक्षांसून जो पयलो आमदार गेलो तेका सुद्दां तेणें फक्त आमदारा पुरतोच ना दवरता हांगासरल्या विधानसभेन धाडून तेका मंत्री पदूय दिल्लें. आनी ज्या वेळाचेर तेका एक मंत्री कमी करचो अशें जेन्ना त्या काळच्या सरकारान जेन्ना तेका सांगलें तेन्ना तेणें आपूण एक मंत्री कमी करचो ना, केलें जाल्यार आमी तिगूय देंवतले अशें सांगून तो आपल्या उतराचेर रावलो. जो मनीस सदींच उतराक जेची वळख जेच्या उतराचो मनीस हो मनीस ज्या मनशाच्या अंडर हांव खरेंच सांगता की आमकां सुद्दां काम करतना एक वर्सटायल लिडरशिपी सकयल एका वर्सटायल लिडरशिपीच्या शेल्टरा सकयल आमकां काम करपाची संदी मेळ्ळ्या हेच खरें म्हणजे आमी ह्या हेतून आमी धन्य मानता. कोणेय गोंयांत कितलेंय म्हटलें जरी जाल्यार तेंच्या पॉलिटिकल कार्याचो जो आमी जर हिशोब घेतलो जाल्यार ते हार्डली म्हाका दिसता कितें तरी 2 वर्सां सुद्दां सत्तेन नासले. पण आज गोंयभर जर खंयच्याय मतदारसंघांसून जर आमी पळयलें गेलें जाल्यार आमी फातोर्डा मॉडल म्हणून आमी इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न करतात. आनी तो फातोर्डा मॉडल कित्याक जावंक शकता जाल्यार असो हर हुन्नरी जेच्या वेळे फाटीन दाडगो अभ्यास राजकीय मोठो अनुभव असलेलो मनीस जो आज गोंयांक नेतृत्व करपाक भायर सरला. आनी हांव मागतां की आज साळगांव मतदारसंघांसून परत एकदा बार्देस मतदारसंघान आमी पांय तेंच्यांनी दवरून म्हाका खबर आसा तेंच्यांनी हो मतदारसंघ पूर्ण एकेकाळी पिजून काडलेलो आसा. तांकां हो परत पिजून काडणें तशें सोंपें वयचें ना. आयज जरी ही सुरवात आसा परत एकदा हांव मागता सगळ्या साळगांवच्या भावां कडेन आनी भयणां कडेन की गोंय राखपाक लागून आमी बाब विजयाचे हात बळकट करपाक जाय. आनी आज छोटेकानी जर हो कार्यक्रम आसलो सगळे ह्या पावसाच्या दिसांनी सुद्दां येवन ह्या कार्यक्रमाची शान वाडयल्या. आमी परत एकदा सगळे एका जोमान रावया आनी गोंय फुडें व्हरपाक बाब विजय सरदेसाय यांचे हात बळकट करया. देव बरें करूं. देव बरें करूं. दीपक बाग आयज चेतन कामत हाचे आमच्या गोवा फॉरवर्ड पक्षान एंट्री जाल्ली आसा. हांव चेतन कामताक बरेच वर्सां पासून वळखता. तो जे टॅक्सी ओनर्स एसोसिएशन आसा तांच्या बरोबर कितकीशींच वर्सां जालीं काम करता. भरपूर समाज कार्य करता. आनी हें समाज कार्य करता आसतना खंयच्या तरी राजकीय पक्षाचें पाठबळ आसचें म्हणून आयज तेंच्यांनी गोवा फॉरवर्ड पक्षान एंट्री केल्ली आसा. हांव विनंती करता चेतन कामत हांच्यांनी आपली 2 उतरां ह्या वेळार सांगची. शांतादुर्गेक नमन करून माचीर बशिल्ले गोंय राज्याचे पयलींचे उपमुख्यमंत्री तशेंच फातोर्डेचे आमदार तशेंच आमच्या पार्टीचे प्रेसिडेंट सर विजय सरदेसाय तशेंच सगळ्यांनी नांवां घेतली तशेंच माचयेर बशिल्ले सगळे लिडर्स. आयज एक सांगप म्हटल्यार की जी पार्टी आज हांव ज्या पार्टेन तांच्यांनी म्हाका प्रवेश दिला आनी हांव ज्या पार्टेन आज गेला ती पार्टी म्हाज्या खातीर नवीन न्हू. 2017 हे पार्टेक कार्यकर्ता म्हणून हांवें काम केल्लें आनी कार्यकर्ते म्हणून काम करून एक सीट जो गोवा फॉरवर्डाचो सीट जो आसा तो ह्याच मतदारसंघान आमी निवडून हाडिल्लो. त्या खातीर हांव सर विजय सरदेसायचे धन्यवाद करता की तांणी म्हाका तांच्या गोंय घरांत प्रवेश दिलो आनी तेच्या फॅमिलीन प्रवेश दिलो की आयज ह्या फॅमिलीन हांव एक सराक प्रॉमीस करूंक सोदता की येता त्या थोड्याच दिसांनी
ही जी चळवळ आसा आनी हे जे कितें आसा जे आमचे गोवा फॉरवर्डाचे फुडले पाऊल ते हेज्याकसून 4 पटींनी सुबेज जातले. आज तुम्ही पळयात, आज हांवें खुबश्या जाणांक हांवें आपयल्ले, आयले बी, थोड्यांनी सांगले बी की धमक्यो येता, हांगा वचात जाल्यार तुमी हे जातले ते जातले. आयज भयाचो सरकार निर्माण जाला, पण भिवपाची गरज ना. भिवपाची गरज ना म्हळ्यार ती भिवपाची न्हू मोदीची, ही गोंयकारांक भिवपाची गरज ना. कित्याक गोंयकार समजता की गोंयकारांक कितें जाय. आमी तेन्नाच थरयल्लें की 2017 थरयलें की गोंय राज्याचो मुख्यमंत्री हो विजय सरदेसाय जावपाक जाय म्हणून. पूण आतां ही गोंयकारां कडेन आनी सबंद सालिगांव मतदारसंघा कडेन एक ऑपॉर्च्युनिटी येयल्या की 2027च्या इलेक्शनाक आमी हातभार लावन गोंयच्या विधानसभेन मुख्यमंत्री म्हणून आमी सर विजय सरदेसायक धाडटले. त्याच बरोबर आज तुम्ही पळयात कित्येक लिडर ह्या पार्टेक जॉईन जाता, खुबशे बरे लिडर. आनी हांव एक बारीक समाजाचो बारीक मनीस, एक टॅक्सीकार, तेजे गोवा फॉरवर्ड टीम आनी गोवा फॉरवर्ड जे आसा तातूंत भितर तेणी बारीक सामान्य लोकांक चान्स दिल्लो आसा आज फुडें सरपाक. त्या खातीर सर तुजे धन्यवाद. तुवें म्हाका पळोवन तुवें बारीक समाजाचो एक मनीस, बारीक जो चळवळ करतालो ताका आयज गोवा फॉरवर्ड पार्टीन तुमी प्रवेश दिला. तशेंच ह्या मतदारसंघान जे आज घडटा तुमी पळयतात, आज गेल्या प्रत्येक जाग्यार गोंय पेटून उठलेलें आसा. प्रत्येक जाग्यार गोंय जर सारकें चल्लेलें जाल्यार आज प्रत्येक जाग्यार प्रोटेस्ट हेजिटेशन जावचें नासलें. आज प्रत्येक जाग्यार हे जाता. आज तुमी हेच पळयात, हांव एक टॅक्सीकार आसतना आमचो प्रश्न आज विधानसभेन हाडूंक फाटीं फुडें ओडटा. आज कितेंच करतले फुडें वचून जाल्यार पांय ओडटा, कितेंच करपाक दिना. पण एक 2027 जे इलेक्शन जातले आनी ते इलेक्शनान गोंयान अशे बदल जातलो, ते बदल घडटा आसतना आमचो विजय सरदेसाय सर मुख्यमंत्री हो जातलोच. आनी आमची जितली कामां उरल्या हेजो टॅक्सीकाराची जावं प्रत्येक सालिगांव मतदारसंघाची कामां उरल्या ती फुडें घडोवन हाडटलो. आनी हांव एकूच सांगूंक सोदतां, चड उलयना, की जे कामाक म्हाजी तुमकां खंयसरूच गरज पडटा त्या कामाक हांव फुडें सरून काम करतलो. आनी भिवचो ना कोणाक, कोणूय केदेय येवं, खंयचेय येवं, कशेंय येवं. आज जो भंय दाखयला ह्यान फुडें भंय म्हणटा तो ना, आनी भंय म्हणटा तो घेवन हांव केन्ना बसूंकूच ना. आनी भंय म्हणटा तो घेवन बशिल्लो जाल्यार आयज हांव भियोन घरा बसतलो आसलो. आज खंयच्याच पार्टीन जावं कितेंच समाजकार्य करपाक वचचो नासलो. बट भियोन काम करतले जाल्यार आमी भिवचे ना, पूण बरे भाशेन काम करतले. सो इतलेंच उलोवन सर तुमकां एकूच सांगूंक सोदता हांव की आतां आमी चल या फुडें. थँक्यू. देव बरें करूं. चेतन कामत हो गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या कुटुंबाचो एक भाग जाल्लो आसा. आमचे अध्यक्ष विजय बाब हेका आमी बरीचशीं वर्सां पासून राजकारणान पळयता. 2017 तर तुमकां तांच्यांनी सालेगांव मतदारसंघान एक आमदार निवडून दिलो. म्हणजे विजय सरदेसाय हे तुमच्या खातीर नवें ना. आनी तांकां पूर्ण गोंय वळखता. ज्या पद्दतीन तेंची भाशणां आसता विधानसभेन, ज्या पद्दतीन विशयाची पूर्ण स्टडी करून जे विशय मांडटात, ते एसेंब्लीन भितर आसूं किंवा एसेंब्लीच्या भायर आसूं. आनी ताका लागून आयज गोंयभर कितकेशेच नेते विजय सरदेसायच्या बरोबर काम करपाक लागून तयार जाल्ले आसात. तुम्ही हालीं पळयलें आसतलें की कितकेशेच जाण गोवा फॉरवर्ड पक्षान जॉयन जाल्ले आसात आनी कितकेशेच जाण येता त्या दिसांनी जॉयन जावपाचे आसा. कारण ज्या पद्दतीन इवन जे सरकार आसा तेंच्यांनी जो धसको घेतलेलो आसा, तुम्ही पळयलां आसतलें की जेन्ना सरकारांतले मनीस उलयतात तेन्ना काँग्रेसीच्या पयलीं सुद्दां गोवा फॉरवर्ड पक्षाचें नांव घेता. गोवा फॉरवर्ड पक्ष आनी तेच्या नंतर मागीर काँग्रेस, आम आदमी पक्ष अशें म्हणटा. कारण आयज गोवा फॉरवर्ड पक्षान प्रत्येकाच्या काळजान आपलें घर केल्लें आसा. हेजें कारण म्हणजे गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे अध्यक्ष बाब विजय सरदेसाय.
म्हाका खबर आसा तुमी मुद्दाम करून तांकां आयकपाक लागून आयज येयल्ले आसा. त्यांच्या बरोबर गोंय फुडें व्हरपाक लागून तुमी येयल्ले आसात. म्हणून तांकां विनंती करता की तांच्यांनी आयज ह्या सभेक संबोधन करचें. आज आमच्या पक्षान प्रवेश जावपी बाब चेतन कामत, म्हजो इश्ट मेशू, बाब विकास, बाब विकी, बाब दीपक, बाब दुर्गादास, आमचो सावड्डेच्यान आयिल्लो दत्तराज, बाब राजेश कलंगुटकर आनी हांगा जमिल्ले सालिगांवचे म्हजे भावांनो आनी भयणांनो, खूब तेंपान सालिगांव येवपाक खूश भोगता आनी वायटूय दिसता. वायट इतल्या खातीर दिसता कित्याक आतांच चेतनान सांगला ते भशेन हो मतदार संघ आमी जिकिल्ले. आनी कशें जिकिल्ले? एक जिल्लाक पडिल्लो कॅन्डिडेटाक आमी आमचो उमेदवार केल्लो आनी लोकांचो सारको म्हळ्यार अशीच परिस्थिती आज जी दिसता ताजे परस वायट परिस्थिती तेन्ना आशिल्ली. म्हळ्यार कॅन्डिडेटाच्या घरान वचून नाल्ल दिवपाक गेलो जाल्यार हें कितें तें कोड ऑफ कंडक्ट येवनी म्हणून म्हाका सांगिल्लें. म्हळ्यार अशी परिस्थिती हांगा लोकांक कोड ऑफ कंडक्ट समजता. हे मतदारसंघान लोकांक खूब भावार्थ आहा, बरे सपोर्ट दिवपी वेऱ्यां बिऱ्यां हांवें पळयलां की लोक रांदून हाडटाले. रांदून हाडून म्हळ्यार हॉटेलांत जेवण बी न्ही, वर्करांक डोर टू डोर जेन्ना भोंवताले तेन्ना लोकांनी जेवण करून आमी जेविल्ले आहा. सो लोक बरे. पुणून दुर्दैव म्हळ्यार ह्या मतदारसंघाक एक श्राप ह्या दिसांनी लागला आनी श्राप म्हणटा तो डिफॅक्शनाचो, की जो मनीस निवडून येता तो मनीस लास्टाक उडी मारता. तो उडी कित्याक मारता? एक चूक आसूंक शकता पक्षाची, की पक्ष त्या मनशाक सगळें आपल्या हातान दिता. वर्कर तो सांगता ते लिडर कितें तो सांगता तें, आनी ताजे खातीर पक्षाचें आनीक ग्रास रूट लेवल वर्करांची कॉन्टॅक्ट उरना आनी हो कॉन्टॅक्ट उरप गरजेचो. ताजे खातीर असल्यो मिटिंग्यो जावप गरजेच्यो. रिस्पॉन्स बरो आसूं वायट आसूं, पुणून गांवांत येवन मिटींग जावंक जाय. जो गांव जितलो पयस, हांगा सांग्या मतदारसंघान एक गांव आहा, कितलीं 16 घरां ती वयर खंय रे तें साळगिनी म्हणून, थंय स्ट्रॉबेरीज जातात. असल्या गांवांत वचून मिटींग जावंक जाय. ह्यो जर मिटिंग्यो जायना जाल्यार लोकांक तो भावार्थ उरना की बाबा हे लोक आमचे खातीर झगडटले म्हणून. आनी जे म्हणसर ती गॅरंटी लोकांक जायना ते म्हणसर लोक भायर सरनात. कित्याक सरप लोकांनी? डिफॅक्शन जातना कितें जाता? डिफॅक्शन जातना आमदार फुट्टा आनी तो सांगता विकास करपा खातीर, मतदारसंघाचो विकास करपा खातीर आपूण फुटलो म्हणून. मागीर दिश्टी पडटा की ताजोच विकास जाल्लो आसता. मतदारसंघ थंयच उरता. वर्कर जे बरोबर काम करतात तांकांय कांय मेळना. तो आमदार गाडयो घेता, पयशे करता, बरो भोंवपाक लागता, सगळें ताजो उद्धार खूब जाता. सो मतदार चिंतपाक लागता की बाबा हें आपल्यान कितें, वॉट इज इन इट फॉर मी? आपल्याक कितें फायदो आहा? सादो प्रश्न. काँग्रेस सेक्युलर पार्टी, गोवा फॉरवर्ड सेक्युलर, विजय सरदेसाय बरो लिडर, हें सगळें बरें आहा. मतदाराक कितें मेळटा? हें मतदाराक जे म्हणसर गॅरंटी जायना ते म्हणसर मतदार भायर येना. आनी मतदाराक गॅरंटी जावपाक तूं तांचे खातीर खरो निश्ठेन झगडटलो हें तूं ताका जे म्हणसर कन्फर्म करूंक शकना, ताजे मनान व्हरून तें पेरूंक शकना, ते म्हणसर तो भायर येवपाक सरना. आनी जंय भायर येता तेन्ना आनी लोक भायर येतात आनी तशें करून तें वाडटा. सो आमी डिस्करेज जावपी मनीस न्ही. आनी आमी हो प्रवेश जाय जाल्यार ऑफिसान करूं येतालो आनी व्हडलो शो मारूंक येतालो. ऑल गोवा टॅक्सी ओनर्स असोसिएशनाचो प्रेसिडेंट आमकां जॉयन जालो. म्हळ्यार सगळे टॅक्सीवाले गोवा फॉरवर्ड जाले म्हणून असो शो करूंक जातालो. हो शो करपा खातीर आमी गोंयकार पिशे न्ही, आमी सुसंस्कृत लोक. सगळे आमी एकमेकांक वळखतात. सगळ्यांक कितें कॅपेसिटी आहा, कितले मेरेन झगडटले, लोकां खातीर कितले निश्ठेन झगडटले हें सगळ्यांक खबर आसता. ताजे खातीर नवीं सेना, तियात्रां वो नाटकां करपाक गरज पडना. गोंयांत जेन्ना लोक वळखतात, गोंयकारांक एक जाय
की गोंयचे इशू कितें आनी कोण आमचे खातीर खरो झगडटलो आनी कशें इलेक्शन जिखतलो आनी कसो डिफेक्ट ना जातलो. कित्याक डिफेक्शन म्हणटा तें दुयेंस. ह्या मतदारसंघाच्या आमदाराक काँग्रेसीची सी खबर नाशिल्ली. हो डायरेक्ट BJPंतल्यान काँग्रेसीन घेतलो, मायकल लोबोन कॅन्डिडेट केलो आनी तो आमदार जालो. आमदार जातकर ताणें बोर्ड बदललो, पयलींचो बोर्डूच भायर काडलो. ताणें नवो बोर्ड केलो नासतलो, तोच बोर्ड पयलींचो आहा तो भितर आसलो भायर काडलो. ही परिस्थिती आनी लोकांक पिशे केले. आनी तो आमदार आतां जर लोकांक भिवंक शकता, ह्या आमदारान लोकांक भिवंक जाय. कायद्यान जे मनीस डिफेक्ट करतात म्हणल्यार पार्टी सोडून दुसऱ्या पार्टीन वतात, हांकां कसलोच अधिकार उरना पब्लीक लायफान उरपाक. जर तुका इतली खाज आसा पार्टी सोडून दुसऱ्या पार्टीन वचपाक जाल्यार तुवें रिजायन जावपाक जाय. आज गोंयाक नांव वायट कित्याक येता? एक टायम आशिल्लो की हरियाणान आयाराम गयाराम राजकारण म्हणटाले. आज सगळ्यान चड केस लॉ 10th शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन म्हणटे म्हणल्यार एंटी डिफेक्शन लॉ जो आसा तो गोंयच्यान भायर येता. म्हणल्यार हरियाणा पसून पत्कल्ले आनी म्हाका दिसता सालिगांवान हरियाणा जाट चड आहा आतां. थंय मांद्र्यां जाट चड जाल्या. एक व्हडलो जाट लिडरान म्हाका सांगलें की 10,000 जाट आमचे भुरगे आहा म्हणटा. म्हणल्यार आमी म्हणटात की मेशू यूथ लिडर, दत्तराज यूथ लिडर. समाज आहा तांचे बरोबर, वेगवेगळे समाज, मराठो, कॅथलीक, भंडारी, आज चेतन बी, म्हळ्यार हें सगळें आसून जाट 10,000 ह्या 2 मतदारसंघान आसात. तरणाटे आनी ते जर भायर आयले जाल्यार गोंयकार आपली शेपडी भितर घालून दार बंद करून घरांत न्हिदतले म्हणून हें म्हाका सांगिल्लें आहा. आनी हें कोणाचे सरकाराचे कार्यकाळान जाता? ह्या BJPच्या सरकारान जाता. BJP जे ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट आहा, आमचो धंदो मेन कितें? ह्या सगळ्या वाठारान धंदो कितें? धंदो म्हणटा टुरिजमाचो. टुरिजमाच्या धंद्यान इनवॉल्ड आशिल्लो मनशाक कितें म्हणप? ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट म्हणप. कित्याक हें ट्रेडिशनल बिजनेस जालो. टुरिजमूच जर ट्रेडिशनल बिजनेस जाल्यार जो धंद्यान टुरिजमाचे आहा तो ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्ट जालो. ताका आमचो गोंयचो सरकार कितें म्हणटा? माफिया. माफिया माफिया म्हळ्यार कितें? ती इटालियन पिक्चरांनी गॉडफादरान बी दिसताली ती माफिया. आतां एक कोण म्हणटा, मोविन गुदीन म्हणटा की गोंयचे टॅक्सीवाले ही माफिया. आतां आयकुपाक आमचे जे सर्वसामान्य लोक बरे सुशेगाद एलीट TV पळयतात घरान बसून, तांकांय बरें दिसता हें आयकुपाक. ते म्हणटात मुंबय उबर आहा, गोंयान कित्याक ना? अरे गोंया थंयच्यान वाळपयच्यान एक भाडें मेळपाक दाबोली एअरपोर्टाचेर ताका त्रास घेवचो पडटा. तो ओगीच येवचो ना आनी परतो ताका रिटर्न मेळची ना. सो गोंयकारान गोंयकाराक समजून घेवंक जाय. आनी गोंयचो जर ट्रेडिशनल ऑक्युपेशनिस्टाक आमी ताजे एक प्रॉब्लेमाचें सोल्युशन दिना, जें दत्तराजान म्हणलें, हें सोल्युशन इजी आहा पूण तें कशेंच मेळना. कित्याक मेळना? कित्याक हांकां गॅसार दवरलें जाल्यार हें मत मारतात. मारीत आहा तें मतां. तांकां एक कसलो मिटर म्हणून हाडटात, मिटर म्हारग करता, मंत्री पयशे खाता, सगळें आहा. आनी तो मिटर काडून आमदाराक इलेक्शनाक उबो रावता तो मिटर घालून दिता. तो म्हणटा आपूण इतले मिटर घाले. अरे तो मिटर कितें कसलो गरजेचो? तो मिटर युजलेस. तो मिटर मोविन गुदिनाक कमिशन खावपाचो मिटर हो. ही परिस्थिती आहा गोंयांत. पूण गोंयकार भायर सरना. कित्याक भायर सरना? कित्याक गोंयच्यो ओपोजिशन पार्टी फिक्स जातात हें लोकांक दिसता. म्हणून आमी हांगा आयिल्ले आहा दाखोवपाक की बाबा आमी तुमचे बरोबर खरे आहा. कमी लोक आसले चड लोक आसले फरक पडना, आमी तुमचे बरोबर आसा हे तुमच्या गांवांत येवन आमी सांगतात. आनी हें गरजेचें. आनी एक आयडेंटिफाय करपाची गरज आहा. मेजर प्रॉब्लेम आयचे गोंयच्या राजकारणान करप्शन वाडलां. कॅरिंग कॅपॅसिटी म्हणटा ताचेर कन्वर्जनां इतलीं जाल्लीं आहा की सगळें कन्वर्ट जाता. सामको व्हडलो मिशनरी आमचो टावन प्लॅनिंग मंत्री जाल्लो आहा, तो सगळें कन्वर्ट करता. पयलीं मिशनरीज कन्वर्ट करताले म्हणटाले, आतां हे करतात. सगळ्यो जमनी आनी दवरना खंयच्योच. आतां परतें रिवर्स कन्वर्जनूय जावपाक लागलां. सो खूब जाता. करप्शन आहा, अनएम्प्लॉयमेंट देशान आमच्या हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट गोंयान आहा. इतलें सगळें जावन मेजर इशू म्हणटा तो एक आहा तो डिफेक्शन.
कित्याक एक पक्षान 2दा डिफेक्शन जालें आनी रिटेल पद्दतीन जावंक ना तें, होलसेल जालें. होलसेल सगळे येता तितले वतात. मागीर लोकांक भावार्थ कोणाचो आसपाचो सांगा म्हाका तुमी. आतां आमी उलयता तें म्हाका उलोवपाक हें सोंपता, कित्याक म्हाकाय तेन्नाय चान्स आशिल्लो, हेय खेपे चान्स आशिल्लो आनी आतां पसून चान्स आहा. वचून मंत्री जावंक मेळटालो म्हाका सुशेगाद. पूण मागीर लोकशाही उरता कसली? लोकशाही मागीर इलेक्शन जावचें ना, सिलेक्शन जातलें. कॉलेजीच्या इलेक्शनां जाता पळय आतां, कॉलेजींतल्या भुरग्यांक 12वे मेरेन युनिफॉर्म घाल म्हणटात ते. आतां कॉलेजीकूय युनिफॉर्म घाल म्हणटा ते. अरे आमी सगळे कॉलेजींतल्यान पाविल्ले भुरगे. कोणें तुवें बायलेची लायन केन्ना मारली ती म्हाका खबर ना, पूण आमी कॉलेजीनूच लायन मारप न्ही ती, केन्ना मारप ती. आनी हे केल्ले लोक आतां कॉलेजीन युनिफॉर्म घाल म्हणटात. आमी इश्कॉलान युनिफॉर्म घालनाशिल्ले सारके, हांव जाल्यार घालनाशिल्लो. सो इतलें करून निवडून आयिल्लो आहा. सो सगळी मस्ती करून निवडून येवंक शकता, पुणून निश्ठा आसूंक जाय लोकांचें बरें करपाक आनी प्रॉब्लेम आयडेंटिफाय करपाक. गोंयांत आज प्रॉब्लेम म्हणटा आहा तो डिफेक्शनाचो. आनी वर्स्ट म्हळ्यार कितें की गेले खेपे आनी दर्गाचेर हात दवरून सोपूत घेतलो, बांबोळेच्या खुर्सार वचून हें केलें, कितें केलें, जुरार जाले. मागीर महालक्ष्मी देवळान गेले, ताजे फुडें एक एस्क्रो दवरलो, म्हळ्यार एफिडेवीट केलें आनी एक कोणा एडवोकेटा कडेन आसतलें म्हणलें. हें सगळें करून डिफेक्शन जालेंच. मागीर अर्थ कितें? मागीर लोकांनी भावार्थ दवरुपाचो कसो? आनी खंयच्या तोंडान विकास म्हूण सांगता? तूं म्हाका सांग, सालिगांव कसलो विकास जाला तो? कितें विकास जाला आनी कोणाचो विकास जाला? सांग म्हाका तूं. कितलें आसतालें दर आमी दादागिरी करून दर लोक येवपाक बंद करता जाल्यार हांची आमी कुंडली सांगूंक शकता. हांव सारको येवन घरांनी वचून ह्या आमदाराची कुंडली काडून तुमच्या मनान येवंक शकता. ह्या सरकाराचे कार्यकाळान मेन्यू कार्ड आहा. रेस्टॉरंटान वचून मेन्यू कार्ड कशें आसता तशें मेन्यू कार्ड आहा. हें काम करतलो इतले पयशे, तें काम करतलो इतले पयशे, फुकट म्हण ती वस्तूच ना. पयर म्हाका एकलो मनीस सांगतालो, आरे म्हणटा पयलीं आमकां केन्नाय सागवाद म्हणून येताली. सगळे गोंयकार सगळ्यांक खबर आहा. केळीचो पयलो घड लागलो जाल्यार तुजें ताजें काम केलें, चलयेचें नोकरी लायली, तो घड घेवन येतालो. म्हजे कडेन अशे खूब जाण घड घेवन आयल्या, मागीर गातण घेवन आयल्या, नाल्यार रानदुकराचें पेण घेवन आयल्या, खंयच्यान सांगेच्यान बी येताले ते. ना म्हणल्यार ताका इन्सल्ट जाता. तो कितें म्हणटा, अरे हें आपल्यान मोगान हाडलां, हें ना म्हणपाक, ही ब्रायब न्ही, हें काम जावन आपले काळजान कितें आसा म्हूण तो घेवन येता. ती सागवाद म्हण ती वस्त बंद केली बीजेपीन. ते सारके शाकाहारी. ते म्हणटा तुगेले पेड आपल्याक नाका, तुजे गातण आपल्याक नाका, कांय नाका, तूं फक्त पोती घेवन पोतयेन पयशे घालून हाड आनी मेन्यू कार्ड आहा, रेट आहा म्हणटात ते. हें बीजेपीन स्टार्ट केल्लें आहा. आमकां तुगेलें तें कांय सागवाद बिगवाद, ब्लॅक लेबलाची विस्की, नाजाल्यार टॉबलरन चॉकलेटी, नाल्यार कोण तो हें कपडे हाडटालो भायल्यान आयला म्हूण सांगतालो, क्राफ्ट चीज, तें बी कांय नाका म्हणटा ते. तूं सारकें आमकां पोती हाड. पोती एनवलप बी चलना हांगा, एनवलपान जायना तें, पोती. 1000ची नोट 500 जाल्या म्हळ्यार वाडल्या ती. सो हे सगळ्यो नोटी बिटी हांचेच कडेन आहा. आनी खंयच्या तोंडान विकास म्हूण सांगतात तुमी? विकास आमी केलो ना? हांव आतां 3दा आमदार जाल्लो आहा. 15 वर्सां म्हजी कंप्लीट जाता. 15 वर्सान 2 वर्सां मंत्री आशिल्लो हांव. फातोर्डा चॅक करा आनी सालिगांव चॅक करा. लोक खंय खूश आहा ते पळया. हांव ओपोजिशनाचो आमदार, सरकाराच्या विरोधान आसता, सरकारा बरोबर खंयचेच फंक्शनाक उबो रावना, पूण खंयच्या गांवांत लोक खूश आहा ते सांगचे. सगळ्यो जाती पळयात, सगळे धर्म पळयात, एज ग्रूप पळयात. एज ग्रूप इतल्या खातीर म्हणटा हांव, कित्याक जेन्ना आमी पयलेदा आमदार जाले तेन्ना 18 वर्सां आशिल्लो मनीस आज 15 वर्सां नंतर 33 वर्सांचो जाल्लो आहा. 33 वर्सान ताका काँग्रेस कितें ती खबर ना. कित्याक 18 वर्साचे पयलीं ताणें इंट्रस्ट घेवंक ना, कित्याक आपल्याक मत ना म्हणून. 18 वर्सां जाल्या नंतर ताणें फक्त बीजेपीचोच इकोसिस्टम पळयला, जंय ताका सागवाद म्हण ती वस्त खबर ना.
जे आमी मातशे कोण आमचे एज ग्रुपान मातशे वयर आहा तांकांच ही गातण म्हणून ती खबर आहा, नाजाल्यार गातण कोणाक खबर ना. ह्यो ज्यो रेंट कार इतल्यो भायर सरल्या त्यो गातण दिवन रेंट कार मेळटा तुका? आं, ती सगळी सारके पोटली दिवपाची आनी फुडें वचपाचें. सो ही परिस्थिती कित्याक हाडल्या आनी ही परिस्थिती वायट कित्याक जाता आनी वर्स कित्याक जाता म्हळ्यार दिसान दीस कित्याक बिगडटा, कित्याक डिफॅक्शन जाता. डिफॅक्शना खातीर करप्शन वाडटा आनी जे डिफॅक्शनान तो मुख्यमंत्री कोणाक पयशे दिता तो आनी खंयच्यान तरी ते रिकवर करता, त्या लोकां कडच्यानूच रिकवर करता. सादी वस्त पळया, काल पर्वरी खंय एकल्यान जीव दिलो. कित्याक जीव दिलो? कितें कला अकादमीन ताणें कितें 50 लाखांचे AC सप्लाय केल्ले. कला अकादमीचे पयशे खावन मंत्रिमंडळ सोडून गेलो. पयशे बी ताका सारके खावन पचले पसून, पूण त्या मनशाक पयशे मेळूना. ताणें आत्महत्या केली पर्वरीच्या रुमान. काल आज पेपरार वाचिल्लें हांवें. ही परिस्थिती म्हळ्यार लोक आत्महत्या करपाक लागले, पुणून हांची पोटां कशींच बंदनात. हे चोरीत आहात. ही आज गोंयची परिस्थिती जाल्ली आहा आनी कोण उलयना. आज पळया तुमी, गोंयांत इलेक्ट्रिसिटीचें बील वाडलें. बील वाडचे पयलीं तांणी सांगलें मिटर घाला म्हणून, ताजे मागीर सांगलें पेनाल्टी येतली म्हणून. आतां एक प्रपोजल केल्लो आहा सगळे पंचायतींक, तुमकां खबर आहा जाल्यार म्हाका खबर ना, पूण एक प्रपोजल केला की एंटायर इलेक्ट्रिसिटी पावर डिस्ट्रिब्युशन म्हणटे टाटा पावर घेतली म्हणून. म्हणल्यार हजारांनी कोटी रुपया आमचे पयशे मोडून आमी अंडरग्रावंड केलें, सगळें केलें आनी लास्टाक ते कंपनीक दिवंक सोदता सरकार. आतां पंचायती कडेन ऑब्जेक्शनां घेवपाक तांणी लेटर बरयलें. 1 म्हयनो जालो, कोणें वाचिल्लें लेटर आयलां म्हणून वाचलां. म्हळ्यार तुमी म्हाका सांगा मरे, हांव पंचायतीचो एरियेंतलो आमदार न्ही, पुणून एक पक्ष आहा म्हाका हें कळ्ळें आज, पूण खंयच्याच ऑपोजिशन पार्टीन हो इश्यू रेज केला. हें कितें दाखयता आमच्या राजकारणाचेर? सो आमी सामके जिवंत न्हिदल्यात, ऑपोजिशनूय न्हिदलां, नाजाल्यार कळूंक ना कशें आतां मेरेन. तो DK शिवकुमार म्हणटा तो कर्नाटकाचो मुख्यमंत्री आहा, ताजेय थंय हो प्रपोजल आयिल्लो, तो जॉयंट इलेक्ट्रिसिटी रेग्युलेटरी कमिशनान येता तें. ताणें म्हणलें आमी दिवचे ना म्हणून. ताणें कॅबिनेट डिसिजन घेतलें आनी हें भायर उडयलें हो प्रस्ताव. काल कॅबिनेटाची मिटींग जाल्ली आहा गोंयांत. असलो प्रस्ताव कित्याक घेवंक ना तुमी? कसलें डबल इंजीन तुमचें? आनी कसलो विकास तो? आनी कित्याक पार्टी सोडून वचप? जंय खंयची तरी भलतीच कंपनी येता, तुवें सगळो केल्लो तो एसेट तो घेता आनी तो पयशे करूंक वता. ही आज परिस्थिती आहा गोंयांत. आनी कितेंच कोणाची धडगत ना. टुरिजम म्हणटा तुमी, मोपा केलें. मोपान सगळ्यो गाडयो ज्यो पार्क केल्ल्यो, हांव तो मनोज परब आनी आमी सगळे तेन्ना चेतनूय आहा, आमच्या सगळ्यांचेर केसी आहा. थंय गेल्ल्यो सगळ्यो गाडयो थंयच्यो MH कितल्यो त्यो कसल्यो त्यो MH8 काय कितें रे ती, खंयची रे ती MH कसली MH07. म्हळ्यार सगळे लोक जे मोपा एअरपोर्टाचेर कामाक आहा, बहुसंख्य लोक ते सायडींतले, गोंयचे न्ही. आनी हो दाबोलीचो एअरपोर्ट उरतलो म्हणून हे सांगतात. म्हाका इन्फॉर्मेशन आहा, गेले खेपे इन्फॉर्मेशन दिल्ले त्याच सोर्सा कडच्यान म्हाका इन्फॉर्मेशन आहा की दाबोलीचो एअरपोर्टाचो टायमींग कमी केल्लो आहा. म्हळ्यार पयलीं 8 ते 12 आसतालो, आतां 3 ते 4 घाला. म्हळ्यार कितें, तुका तर एक बरे मनशाक तर दुयेंत म्हणूंक जाय. आतां एअरपोर्ट बंद उडोवंक जाय न्ही तांकां. कसो बंद उडोवपाचो तो? सारको मनीस बरो आहा ताका दुयेंत करपाचो. तो दुयेंत कसो करचो? ताजो एक पांय मोडप पयलो, मागीर हात मोडप, मागीर म्हणप तो लेजाद जालो, आतां ताका हॉस्पिटलांत बसोवया म्हणून. आनी तो कोता येना म्हणून ताका दुकान बंद करप. हें करपाचें. पयलीं म्हणटात ते 8 ते 12 तांचे सॉल्टीस चलता डिफेन्स एअरपोर्ट, आतां 3 ते 4 घाला. सो इंटरनॅशनल एअरलायन्स ज्यो गल्फ एअर आनी कितें कोण त्यो सगळ्यो दाबोली येता आनी दाबोली एअरपोर्ट सवाय पडटा सगळ्यांक. तो एअरपोर्ट बंद करपाची ही हें कारस्थान हो सरकार चलयता. नाजाल्यार सरकारान ओपन येवन सांगचें, टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन ताचो चेअरमॅन तुमचो स्थानीक आमदार, हे टुरिजम रिलेटेड इश्यू हो, तो एअरपोर्ट बंद जालो, हो एअरपोर्ट लॉसान आहा, तुमकां कितले पयशे खावयता ते, नाजाल्यार मोपा बंद पडपाक शकता, अशी परिस्थिती आहा. थंय हो दाबोलीचो एअरपोर्ट जर बंद केलो जाल्यार हांगा नेरूल,
कळंगूट हांगाय इफेक्ट आहा. तुमी अशें धरशा की तुमी नॉर्थ गोवान आहा म्हणून तुमी सुटले म्हणून. कोण सुटना? म्हणटकर आमी सगळे गोंयकार म्हणून आमी विचार करपाची गरज आहा. आनीक सरकार जी कारस्थानां करता डबल इंजिनाच्या नांवान, ही कारस्थानां एक्सपोज करपाची गरज आहा. आनी ही जर आमी कन्सिस्टंटली केली, 5 म्हयने उरल्या. गेले खेपे आमी सालिगांव आयले तेन्ना 1 जानेवारी 2017 आनी 6 मार्चाक आमकां रिजल्ट मेळ्ळा. सो 2 म्हयन्यांनी आमी हो मतदारसंघ जिखिल्लो. आतां 5 म्हयने उरल्या. 5 म्हयन्यांनी आमी सगळे बरे लोकांक घेवन ह्या मतदारसंघाचे इश्यूज आनी ह्या मतदारसंघाचो लोकल मॅनिफेस्टो घेवन कशें आमी ते इम्प्लिमेंट करतले, कशे इश्यूज आहात आनी खंयची सोल्युशनां आमचे कडेन आहा, हें आमी करपाचें आमचे भितर बळ दवरूंक जाय. हाजे खातीर आमकां तरणाटे लोक जाय. आज आमी घेतात ते लोक चडांत चड तरणाटे घेतात. कित्याक तरणाटे घेतात? जाणटे मनशाच्यान जावपाचें न्ही ह्यो खबऱ्यो. तरणाट्यानूच करूं येता हें. जो तरणाटो मूठ मारून फुडें वचूंक शकता ताकाच हें राजकारण आतां. जाणटो बरो जाणटो जाला, 65 जाला, सिनियर सिटीजन जाला, तो म्हणटा आपूण करपाचो रे, पूण आतां जायना. आतां दियाबेत जाल्या, आनी कितें जालां, ब्लड प्रेशर वाडटा. हे सगळें भुरग्यांनीच करूंक जाय. आनी भुरग्यांक आमी प्रोत्साहन दिवंक जाय. कित्याक हे भुरगे म्हणटा आमचो फुडलो फुडार. हो फुडार जर बरो जातलो जाल्यार बरे भुरगे कमिटेड, एक बरी आयडियोलॉजी, गोंयकारपण फुडें व्हरपी, सगळ्या समाजाक बरोबर घेवन फुडें वचपी असले लोकांक आमी फुडें काडूंक जाय. आतां फुडें काडप म्हणल्यार तांगे उमेदवारूच जातले अशें हांव म्हणना. उमेदवारूय जिखूंक जाय. सगळ्या कडेन उमेदवार घाले आनी सगळ्या कडेन पडले अशें जावन फावना. आमी फुटबॉल मॅच खेळटात, बरे खेळ्ळे आनी लास्टाक हारले. क्रोएशिया आज कशी खेळ्ळी? सगळे गोंयकारांक पुर्तुगाल जिखूंक जाय आसलें. प्रमोद सावंतान तुजो मनान म्हणलां आसतलें विवा पुर्तुगाल म्हणून, तो लास्ट गोल जालो तेन्ना. पूण सगळ्यांनी विवा पुर्तुगाल म्हणटना खरें बरें खेळिल्ले क्रोएशिया बरे खेळ्ळे पूण हारले. आमी क्रोएशिया न्ही, आमकां थोडे तरी पुर्तुगेज कनेक्शन आहा. आमकां इलेक्शन जिखपाक जाय आनी जिखपा खातीर आमी आसूंक जाय. हें आमी हो सारांश धरून आज हांव बाब चेतन कामतीन एक पावल फुडें मारलां. ताणें सांगलां की चल या फुडें म्हणून. ताणें पयलें पावल फुडें मारलां. ताजे बरोबर तो आपले साथीदारांक आमचे बरोबर हाडटलो आनी तांचे इश्यूज आमी रिजॉल्व करूंक शकतले आनी आमी उतरान तांचे इश्यूज करतले आनी करपाक आमकां तुमी संदी दितले ही आस बाळगून म्हणजे 2 उतरां आयकली म्हण देव बरें करूं म्हणटा. चेतन कामतीचें हांव पक्षांत प्रवेश केलो म्हणून ताजो हांव आभारी आसा. ताका केन्नाच पिकासांव जावचें ना की ताणें जें पावल फुडें मारलां हो हाजो ताका केन्नाच पश्चाताप जावचो ना. इतलेंच हांव तुमकां उतर दितां. म्हजी 2 उतरां आयकली म्हण देव बरें करूं. देव बरें करूं. बाब विजय सरदेसाय, गोंयकार आनी गोंयकारपण हो मुद्दो घेवन आमी पूर्ण गोंयभर वचपाचें आसा. गोंय हो एकूच आमचो हेतू आसतलो आनी गोंयकाराक जें कितें जाय तें दिवपाचो प्रयत्न गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो आसतलो. सालिगांव हो मतदारसंघ 2017 गोवा फॉरवर्ड पक्षाचो. आमी आयजू बीन हो गोवा फॉरवर्ड पक्षाचोच म्हणून मतदारसंघ मानता आनी ताका लागून येता त्या निवडणुकीक गोवा फॉरवर्ड पक्ष हांगासर नक्कीच आसतलो. परत एकदां सांगता की गोंयकारांक फुडें घेवन वचपाक लागून गोंयकारांचे जे जे हे मुद्दे आसात, जी जी दुख्खां आसात, जे जे विशय आसात तेंचे निवारण करपाक लागून गोवा फॉरवर्ड पक्ष तत्पर आसतलो. आनी तुमी मुद्दामून आयज चेतन कामताच्या इंडक्शन प्रोग्रामाक तुमी हांगासर उपस्थित आसात पूण तुमच्या सगळ्यांच्या गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या वतीन मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. त्याच बरोबर आमचे जे सगळे नेते आसात सावथाच्या काणकोण पर्यंत ते पेडण्यासून सगळे आमचे नेते हांगासर व्यासपीठाचेर उपस्थित आसात. तेंचे सगळ्यांचे नांव घेयनासतना मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सगळ्यांक
गोवा फॉरवर्ड पक्षा बरोबर तुम्ही रावचे. गोवा फॉरवर्ड पक्ष तुमकां बरोबर घेवन गोंय जिखतलो. आनी परत एकदां म्हणटा, गोंय गोंयकार आनी गोंयकारपण हो आमचो एकूच मुद्दो आसतलो. तेन्ना चल या फुडें आनी गोंय वाचोया. धन्यवाद.